Hey guys, good morning. Welcome back to my new vlog. Guys, आज मुगे सुटी हा. तो आज मी घरा हा आता उठवला हांव. आज लेट उठवला सुटी हा म्हणून उठोन पोद्दून न्हिदवले. अलार्म बंद करून घड्याला अलार्म बंद करून हांव न्हिदवले पोद्दून आनी आतां उठवला. जस्ट तोंड बीन धुयलें आनी आतां तुमकां दाखयता सकाळी सकाळी फुडें हें चोय वाडी माती चोय कितुलें आं चोय मुगे झाड चोय चोय तांबडी भाजी चोय कितली जालो हा कढीपत्ताचे मातशें बरी जाली आनी सगळें आतां हें सगळें धुवपा जाय म्हाका आतां उठोन न्ही आतां प्रेयर करून आतां सगळें हें धुयतलें सगळीं झाडां पॉट्स घालून सगळीं धुवपा जाय आनी आयज तुमकां हांव दाखयतां आमगे सकाळचो एक गणपती पंडाल घालते गायले ते दिसती पडटा तेंचे क्लब हावस आनी सकयल स्विमींग पूल गार्डन आहा न्ही तेंचे गणपती आख्खे व्हडले पंडाल गायले आहा गणपती बसपा आहा न्हू आनी जायते प्रोग्राम जातले आनी आतां ती 10:30 हाटल्यान तेंगे स्टार्ट जातलें गणपती घेवन येतलीं ती आतां ओके जे ह्या भाशेन आहा आज मातशें वोतूय आहा आनी क्लाउडूय आहाय सांगूंक जायना पावसूय येयत आनी ना येयत तो गायज ह्या भाशेन कितें आहा आयचे दीस सो आनी आयज हांव कितें रांदितां तेंय दाखयता तुमकां ओके आयज मुसगा पानां भाजी करपा हांव गोंयसान हाडले मुसगा पानां हाडले म्हाका खूब लायक ती हांव ती पानां हाडले आनी तेजी भाजी करपा आहा ह्या भाशेन वेदर ह्या भाशेन भायले ओके गायज आनी आतां हें सगळें निवळ करपा आहा खूब काम आहा गायज आनी आतां हांव पयलीं प्रेयर करूंक बसता मागीर ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर हें सगळें निवळ करतलें हांव किल्लो घायलो न्ही केसो बी ती खबर न्ही एक बरी हिरवीर आसतलें हिरवीरांचें हें आनी कितें आहा तवशां मुसता मातशें किल्लोलें ती आतां तांबडी भाजी किल्लोल्या पूण इल्लीशी आहा ती जमडी घायल्यार बरी जाता आसलेली पूण आसूं ती इल्लीशी पुदिनाचें गोंय गेल्यार सुकोल ती आतां परतून उदक घायनात मातशें येवपा लागलें ओके तो स्टे ट्यून गायज हांव तुमकां दाखयतां आनी आयज भाजी कोत ती दाखयता तुमकां आयज न्ही मुसगा पानांचीच गोंयसान हाडलो ती हांवें तेगे सगळें देंट बी घालून आतां तें बरें धुवपा जाय आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता सिंपल हांव वेरी सिंपल रेसिपी पूण हेल्दी तें बरें जायते उदकान धुवपा जाय आतां मातशें उदक भिजोंक घाता आनी मागीर प्रेयर करूंक बसता आनी मागीर प्रेयर जालें म्हणटरी ब्रेकफास्ट आनी करची ना आयज ओके आयज ब्रेक फॉर ब्रेकफास्ट सो स्टे ट्यून गायज मागीर तुमकां दाखयता ह्या भाशेन आहा आनी जायतें काम पडलो आहा ओके आयज पातोळ्यो करता हांव मागीर पातोळ्यो रेसिपी तुमकां कुशीन दाखयतलें ही भाजी जाली म्हणटरी मागीर पातोळ्यो करतलें घर बी निवळ जालें म्हणटरी आतां म्हाका सगळें काम करपाक बाकी आहा सगळें घर निवळ करपाक कांय जालें ना आजुनूय ओके स्टे ट्यून गायज सो गायज हेंचो आतां हे मुसगा पानां आहाय न्हू तेंक भिजयलें मोरंग लिव्स न्ही ओके आतां हांवें तांकां धुयन बरीं भिजयलें आनी तेजे पासत न्ही हेंचे गोंयचे स्टायलीनू करता हांव कळ्ळें न्हू आतां हितून 2 पियाव कातुले लांब लांब ओके आनी 2 ग्रीन चिली घायले आनी कांय घायनाय तितून गायज आनी मीठ घायलां आनी थंय सोय कांतून दवरता न्ही हांव फ्रिजींकू ती आतां गोंयसान हाडटा जाल्यार हांव सोय कांतून दवरलो आहा चोय आतां ही सोय घातां सगळी बारबो आनी तें हें घातां स्टे ट्यून सो गायज वेरी सिंपल नथिंग हार्ड एंड फास्ट रूल एज सच okay very simple way to make this vegetable and very healthy also guys so can you all see so icha met tumka disli potta okay so ya भाशेन okay आता हॉण मारनाय तेका गोंय हॉण मारनाय आतां गार गेलो न्ही तेदोन हांवें मुगे उनये कुत्तोन चोयलां आनी हांव पयलीं हॉण मारतालें तो तेणें एशें कोन्न केलोली सो आतां फ्रिजरान तो आनी मातशें तोंडा आहा म्हणटकूच तेका अशें करून काडटा आतां सोय तितू चड तुमकां जाय तितली घाल्या या म्हाका सोय चड अशें करून एक भाजी बरी लागता हेर हितून न्हू तो हांव भरपूर सोय घात तितूंक सगलें एक बार बरी मिक्स करून घालपाचें गायज ओके अशें करून सेपरेट कांय ना ओके हे भाशेन घायलें न्हू सो हे भाशेन आतां इतली सोय पुरो ओके आनी जाय जाल्यार घालूं जात तुमच्यान मागीर देखून ओके पूण बारबो तेल घायना न्हू सोयेचें तेल भायर सरता गायज ओके यू कॅन सी कॅन यू ऑल सी दीस सी
ओके आतां ही पान आहाय न्हू तेंक सगळें अशें करून बरें करून तेजें उदक काडटा आनी हेंका गायन न्हू दोमार शिजोवपा ती कळ्ळें न्हू हे भाशेन उड्डून न्ही अशें करून न्हू अशें करून तेजें स्क्वीज करपा पुराय उदक ओके आनी हे भाशेन ताका अशें करून हितून घालपाचें कडायेन अशें करून गायन एक बारबर तेल ना गायज तेक आतां हितू सोय घाता न्हू तस नाल्लाचें तेल भायर सोंपता न्हू म्हणून तितून तेल ना ओके भाशेन एक एक पान हांवें तें बरें करून बसोन तेका रातें काडलें तेजें देंट कितें म्हणटा देंट न्ही ऑल द डंटल्स ना तेजे डंटल्स आसाय ते सगळे काडले हांवें आनी हे भाशेन आतां ताका बरें अशें हट करूंक जाय आतां न्ही अशें करून चिड्डून तेजें उदक काडला न्हू आतां हे भाशेन सगळे ते बारीक बारीक दाणे उत्ताय न्हू ते सोकला उत्ताय उदका पोंदा ओके आनी ती फ्लोट जाता वयल्यान पानां न्हू ती लायट पान न्हू म्हणून ती आतां वयर उदकाचेर फ्लोट जाताय ओके वयर येताय उदकाचेर हे भाशेन अशें करून ताका हांव आतां सगळीं पान ती अशी चिटकताय ती अशें करून न्हू अशें करून उदकान घातली म्हणटरी न्ही गायली म्हणटरी न्हू गायज मुगे कोंकणी न्ही मातशें वयर सकयल जाता कोंकणी मातशें वयर सकयल जाता पूण हांव ट्राय करता बेस्ट मुगे रेग्युलर कोंकणी हांव घरा उलयता न्हू मिन्स मिक्सिंग जाता न्हू पुना रावता म्हणटरी सगळें मिक्स जाता म्हणजे कोंकणी इंग्लीश हिंदी मराठी सगळी भासा उलयता म्हणटकूच तें प्योर कोंकणी जायना मुगेलें पूण जाता त्या भाशेन हांव ट्राय करता सगळें पुराय कोंकणीन उलोवपाक कळ्ळें न्हू इंग्लीश वर्ड्स देखून मदें मदें घालपाक हांव उणी करता ताकी हांव कोंकणीन सारकें उलोवंक सजमावपाक कळ्ळें न्हू सो आतां अशें करून न्ही हें करून ताका अशें करून सगळीं पान काडटा कित्याक वेस्ट कित्याक करूंक जाय न्ही आतां इतू पयस सावन हांव गोंयसान घेवन येयलें तांकां सामायण ट्रेनीन हे भाशेन उदक गायनाय गायज उदक गायनाय धुयन बरी करून काडली कित्याक मुसगा मुशीक जे हांवें हाडला न्हू आमगे नेबरांगे घराको आहा न्हू आमगे घराकोच मारलो आतां आमगे घराको कांय ना सगळीं मारले न्यू घर बांदून न्ही सगळीं झाड मारलीं आतां हांवें ती हालीं तोरिंग हांवें तोरिंगा झाड आहा एकूच झाड आहा तोरिंगाचेर माड देखून मारले सो कडेन सो आतां न्ही बारीक उज्जार न्ही अशें करून दोमारी आतां गॅसीर ताका दवरलें ह्या भाशेन आतां ताका धुयलें आतां ताका हेंचें धांपण लायन दवरता आनी मदें मागीर ताका हालोवपाचें कळ्ळें न्हू त्या भाशेन गरम जावपा जाय न्हू मागीर स्टर करतलें कळ्ळें न्हू दुसऱ्यांगे हाती काम बरें लायक जायना क्लिनींग देखून जावं रांदलो देखून न्हू म्हाका मुगेल्या हाती बरें लागता हांव ना तें हॅबीट जाल्या पयलींच्यान हांव कोणाच्या हातीचो या दिना इवन मुगे निवळ करपा देखून न्ही गायज म्हाका मुगेलें ओन केलोलें बरें लागता कोणें केल्यारय बरें लागना आतां ताका न्ही गायज हालोवपाचें ओके मिक्स करपाचें नाल्यार कितें जातलें सोकला पियाव न्हू आनी सोय आहा ती न्हू हें जातली जोयटली न्हू म्हणून अशें करून आतां ताका मिक्सिंग करून घेवपाचें बरें वयर सकयल करपाचें ओके पियाव तें शिजतलें भाजये बारबरी हण मारनाय ताका हे भाशेन आतां वयर सकयल करपाचें बरें करून हे भाशेन आनी तेजें उदकूय सुट्टलें कळ्ळें न्हू उदक घालपाक गरज ना ही भाजी अशें करून शिजोवपाचें कळ्ळें आनी आतां कितें जाता जाणा गायज आयज गणपती येता न्हू तो ते गणपती आतां खूब थोड्या वक्तान आवाज आसतलो आनी हांव शूट करूंक गेल्यारय आवाज तुमकां येवपा ना कळ्ळें न्हू सगळो भायलो आवाज येतलो आतां पातोळी करतना तशें जाता म्हाका पातोळी मागीर करतलें न्हू तेन्ना मागीर तशें जातलें तुमकां हांव उलयतलें आनी भायलो आवाज जा कित्याक विंडो डोर बंद केल्यारय सकलाकूय न्ही तें मुगे घरा सकलाकूय न्ही तें मिन्स आमगे क्लब हावजांकूय न्हू आनी जस्ट मुगे फ्लॅट जो आहा फेसींग द एम्युनिटीज न्ही एम्युनिटी सकला आहाय ना आमगे घर वयता तें एकदम डायरेक्ट पडटा न्हू म्हूण आवाज खूब येता कळ्ळें न्हू गायज सो तें तेन्ना उलोवपा मेळपा ना मेळ्ळ्या देखून न्ही आवाज येतलो पूण हांव दाखयता तुमकां पातोळी करता तें ओके गायज सो आतां हे भाशेन न्हू एक बरें मिक्स करून घेवपा भाजयेक हण्ण मान नासतना सो हांव आयज करता फर्स्ट टायम डायरेक्ट भाजी करता ओके मुगे खूब फेवरेट ही भाजी मुसळाची गायज हांवें म्हणलो न्ही तुमकां सोय चॅक करून घालपा जाता म्हूण तुमच्यांनी देखून हांवें
दम भायरू दवरलो आहा आनी थोडी सोय घाता. सोय घायल्यारय बरी जाता ती. अशें करून नाल्ल घालूंक जाय. फ्रेश कोकोनट. ओके, हे भशेन फ्रेश कोकोनट घालता. चोय ह्या भाशेन भाजी मुगेली. ओके, अशें करून चोय ह्या भाशेन. आतां ही बारीक दमार जावपा दवरता हां. उदक घायनासतना चोय कोकोनट कितू घायल चोय लागून ही पान आहाय न्हू, ही पान चिटकता जाता. धांकोण लायन दवरता. स्टे ट्यून गायज. भाजी जाली म्हणटा तुमकां दाखयता. मुसगा पानां भाजी कितको कोत्ताय ती गोवन स्टायल. ओके, स्टे ट्यून गायज. सो गायज हेंचो आतां मुसगा भाजी रेडी जाली. तुमकां कशी लागल ती सांगाय कमेंटां. बरी लागल जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. आनी हांव थोड्या वक्तान न्हू आतां घर क्लीन करता सगळें कोन्न मागीर तुमकां मेळटा. पातोळी करता दुसरे ब्लॉग करतले. आयजू पातोळी करतले. आयज मुसगा भाजी हें कुशीन ब्लॉग जातलें आनी भाजी हेजें पातोळी दुसरी करून करता हांव हेंचोय. ओके, तो ही भाजी आतां मुगे जाली. तुमकां कशी लागल ती लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. ओके, आनी स्टे ट्यून गायज. चोय आयची वेदर आतां मातशें वत अशें येयलां. ओके, आतां वयता बॅल्कनी साफ करपा. सानी मारता सगळें मॉप बीम मान बॅल्कनी धुयता सगळी काण. ओके, ह्या भाशेन